आयज चवथीचो णव्वो दीस, घरांतले चडशे गणपती देड दीस, पांच दीस, थोडे सात दीस, तशेंच णव दिसांचे गणपती पावन जाल्यार आयज णव्या दिसाचे गणपती पावप जातले. पूण हांगासर एक आमी अशा गणपती कडेन आसा जो गणपती आयज हांगासर पुजतात, कारण तो आयज पुजून आयच्यान ते सात दीस हो गणपती पुजतात. त्या गणपतीचें नांव जावन आसा बाल गणेश. जाल्यार हो गणपती चवथी कडेन न पुजता, इतल्या लेट कित्याक पुजतात? आनी मागीर हांगासरल्यान तो सात दीस पुजप कित्याक जातात? म्हाका दिसता ह्या सगळ्या जो हांगासर ते गणपती पुजतात तेजी म्हायती आमी हांगासर घेवपाक आयल्यात. आनी हांगासरलो जो हो बाल गणेश आसा तो चवथीक न पुजता, जेन्ना ते हांगासरले गणपती पावून जो पयलो आयतार आसता त्या आयतारा कित्याक पुजतात, मोवळ्या भाटीच्या ह्या बाल गणेशाची काणी तरी कितें, ही जाणा जावन घेवपाक आमी हांगासर आयल्यात. सांगपाचें म्हळ्यार आमचो गणपती पुजप आमचे ह्या वाड्यार तिसाल आसा, देड दिसाचे गणपती दोन वर्सां, मागीर तिसरे वर्स पांच दिसाचो गणपती आसता. तो गणपती पायल्या नंतर पयलो जो आयतार येता त्या आयतारा आमी आमचो बाल गणेश पुजेक लायता. स्टार्टींग पासून जे आमी गणपती पुजताले ते गोट्यांनी पुजताले, आनी आमचो नंदेश नायक हो आमचे गणपती पायल्या नंतर त्या गणपतींची माती काडप आनी तेजी मुर्ती करतालो. गणेश आपल्या हात नंदेश आपल्या हातीन तयार करतालो आनी ते आमी गोट्यांनी पुजताले. तेन्ना हळूहळू हळूहळू ही प्रथा वाढत गेली आनी आमच्या बाल गणेश जे आमी गोट्यांनी पुजताले ते आयज आमी हांगासर हे हांगासर पुजेक लायला. बाल गणेश आख्या गोंयभर पसरलेलो आसा. भक्तगण येता हांगासर आपली मागणी मागता. ह्या वर्सा मागणी पुराय जाली, फुडल्या वर्सा ते मुद्दम येता. जावं कितें आपल्याक कितें दिवपाचें आसा, आपणें कितें आंगयल्लें आंगवण म्हणटा ती आंगवण घेवन येता. अशें करून आमचो हो बाल गणेश गोंयभर पावलेलो आसा. बाल गणेश हेका आमी पयलो राखण्याचोय गणपती म्हणटाले आनी आतां बाल गणेशय म्हणटा, आनी आमी ताका मोवळेचो राजाय असो म्हणटा. म्हणून विचारता तुमचो बाल गणेश केन्ना, भुरग्यांचो गणपती न्हू, तुमचो बाल गणेश केन्ना पुजता रे? सो ते आतां बाल गणेशच नांव गणपती. अंदाजान ज्या प्रमाणे आमी सुरवात केली ल्हानपण आमचे, एका तिशेक वर्सां जाली, म्हणल्यार आमचो धरला आंकडो धरला ताका 26वें वर्स हे वर्स अशें जाता. कशी सुरवात जाली? ल्हानपण जे आमी एक सात आठ जाण भुरगे आशिल्ले आनी शाळेन वचपाचे, दुसरेक तिसरेक आमी तेन्ना शिकप आयले. आनी एक जो चवथीचो माहोल आसतालो तो एक वेगळोच आसतालो, आनी ते दीस जितले मेळटाले तितले कमीच आशिल्ले आमकां, त्या प्रमाणेच आमी तो सण साजरो करतालो. तितून आनी मुर्तीची तुमची स्टोरी आसा की मुर्ती कशा तरेन तयार करताले? हय, जे आमचे घरचे सगळे गणपती पायले देड दोन वर्सां देड दीस, एक वर्स पांच दीस, ते पायले उपरांत जी माती आमी उदकान देवन काडटाले आनी तेजीच एक ल्हानशी मुर्ती तयार करताले आनी तेजेच पुजन करताले आमी. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.